सध्या आम्ही असा शिवोले मायना सडया हांगसर आनी अशें आमकां कळून येता की 11 11:15 सुमाराक नेटान एक 7 सेकंदाचे वारे येयले आनी ह्या 7 सेकंदाच्या वाऱ्यान महेश कलांगूटकराचें जे घर आसा पळय तेचें नुकसान जाल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा। घरा फाटल्यान काही 2 झाडां आसली, एक भिल्लो माड आसलो तर त्याच प्रमाणे सायल्याचे झाड असले। नेटान वारे येयल्या कारणान दोनूय झाडां ही अकस्मात त्याच्या घराचेर पडली आणि घराचे भरपूरशे नुकसान जाल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा। आमी जेन्ना महेशा कडल्यान जाणून घेतले, ओनरा कडल्यान घराचे, ताणें आमकां सांगलें कमीत कमी 6-7 लाखां मेरेन घराचे सध्या नुकसान जाल्लें आसा। बरेचशे घरांतले जे बाकीचे सामान आसा, टीव्ही, फ्रीज, वॉशिंग मशीन, बाकीचे जे इलेक्ट्रॉनिक वस्तू आसा हेचे पूर्णपणे नुकसान जाल्याची खबर सध्या समोर येयलेली आसा। सध्या जर घटनास्थळी तुम्ही पळयत जाल्यार आजूबाजूचे शेजारी जे नेबर्स आसात पळय ते सध्या मदतीक हांगासर धांवन येयलेले आसा। त्याच प्रमाणे सडया पंचायत सरपंच व पंच मेंबर्स, तलाटी वगैरे हे सगळे हांगासर सध्या घटनास्थळी पावले आसा आणि सध्या त्यांच्या मदतीन सध्या हांगासर हे झाड जे घराचेर पडलेले आसा पळय तेची कापणी सध्या चालू आसा। जितली अपडेट आमकां ह्या घराचे नुकसान जाल्या पळय तेच्या बद्दल आनी मेळत रावतली, तशी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। त्याच प्रमाणे सध्या आनी एक तुमकां सांगपाचें म्हणजे अशी जेन्ना डेंजरस घराच्या कुशीक जेन्ना झाडां आसा पळय ती पंचायती तर्फे व सरपंचान हेचेर एक्शन घेवन ही नोटिफाय करची आणि त्याची कापणी जाता तितल्या बेगिना करची, जेणे करून अशी जी घरां जेन्ना अकस्मात घराचेर पडटा त्याचे नुकसान भरपूरशे जाता आणि हेचो त्रासूय लोकांक जायत आसा। त्याच कारणाक लागून जाता तितल्या बेगिना हेचेर कितें ना कितें एक्शन घेवची अशी मागणी थळव्या लोकांची आसा। त्याच प्रमाणे आता सध्या महेश कलांगूटकराच्या घराचे जे नुकसान जाले आसा त्याचेर जितली अपडेट आमकां मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे, शिवोली सडयाच्यान। येयलो रात्री 3 काम गाडी वयलो आनी न्हिदलो म्हणून सकाळी उठलेलो अशें 5 उठलो भायर येयलो परत न्हिदलो डॅम येता आनी झप करून 10:30-11 वारो येयलो तो घुंवलो आनी हे पडलो, पारो पडलो म्हाज्या पांयार सारको, पारो हे पांयार येयलो। मागीर ते सगळे लोक येयलो, सरपंच येयलो, सगळे येयलो, पंच येयलो, सगळे येयले रे हे फायर ब्रिगेड वचून हे करून गेले, पंचनामा करून गेले। कितले 11 पडले? 11:30 किती 2 झाडां? 2 झाडां, एक सायलो आनी एक भिल्लो माड। सडा तुमच्याच मालकीची? हय हय। ओके, ऑलमोस्ट घराचें नुकसान कितलें जालां हे तुमकां दिसता? आसतलें आतां तसं करूंक वयता जाल्यार ऑलमोस्ट सांगून हांव एक 5-5:30 वयर पावतलो। कितें डॅमेज जालो? डॅमेज म्हणजे आख्खे पारे गेले, मागीर वयर आख्खे पत्रे हे सगळे गेले, इसी गेले, मागीर कबाडां फुटले, कबाडां खाटी मारले। कोण कोण तेन्ना घरान आसली? हांव एकटो आसलो, ते कोण येयला म्हणून तेन्नाच भायर येयल्ले, भायर येयलो म्हणून ते सारवार हांव न्हिदलेलो भितर। सकाळी 11 सुमार जो वारो पळय असो येयलो घमघमीत तेन्नाच ते झाड पडलें आनी तो महेश कलांगूटकर भितर न्हिदलेलो आनी तेजी बायल नुस्त्याक आयली म्हणून भायर गेल्ली। ती बाबी बरी सालवार, ती भायर पावली म्हणून देवान तिकाच राखून दवरली अशी। आतां तिचेरूय कितें हांगासर कितें जावं शकतालें, तरी तेच्या पांयार मातशी एक पारेत म्हणून पडली, सारकी मातशी इल्लीशी पांयांक लागली। देवान बरो सारवार केलो तेका। कितल्यांक पडलें झाड? सारको 11 वारो येयल्लो पळय तेन्ना आमी देवळा कडेच आसले। आमकां फोन येयलो की बाबा हे झाड पडलां म्हणून हांव बेगीन बेगीन JCB घेवन तसोच फाटीं येयल्लो, कितें खंयसून पडला तें पळोवंक ना म्हणून फोन येयलो जाल्यार फाटसून पडला सायल्याचें झाड आनी एक तो हे आसलो भिल्लो माड आसा, दोन्ही वांगडाच पडले। झाड सारखे कसमे आसले दिसता पोनाक, ते तेंचेच झाड ते वाऱ्यान ते हे जाले, भिल्लो माडूय पडलो। अच्छा, हितून कितली घरान कितली जाण रावताली? घरान रावता ती 5 जाणां, 2 चेडवां आनी एक चेडो। तिगाय जाण स्कुलाक गेल्ली आनी ही दोगांय घरा आसली। तो कामांकसून येवन नायटी तो दिसता न्हिदलोलो दिसता मातसो, वारो असो येयलो, दोन्ही झाडां घराचेर पडली। ओके, आणि इंजरी कितें जालें हितून? ह्युमन इंजरी ना, मातशें तेच्या पांयाचेर एक हे पडलो, तो पारो पडलेलो पळय तो मातसो पांयार पडलो। देवाचे कृपेन तो सायडीक न्हिदलेलो म्हणून तो एक बरो, नाल्यार तो पळयात तुमी सारको खाटीचेर पारो एक पडलेलो। ओके, ऑलमोस्ट कितले लॉस घराचे? थंयचे कितें कितें फुटला भितर, अरावंड 4-5 लाख तरी एक जाला। सगळे पत्रे म्हणल्यार आनी पारे ती सगळ्यो गेले, पळय तुमी क्रेक येयल्या, भितरले पारे ती पडले, दिसपान एक 5-1 लाख तरी तो सारको हे गेलो। 5-1 लाख। ओके, ओनरांचें नांव कितें खबर? महेश कलांगूटकर। महेश कलांगूटकर। खंय पडटा हें मायणान? शिवोली सडया मायणा, सडया पंचायत पडटा। ओके, तुमचें पूर्ण नांव? हांव निशांत कलांगूटकर, हांव वार्ड मेंबर हांगा। ह्याच वाड्या वयले तुमी? सो आमकां कॉल येयलो तेन्ना पडला म्हणून ते शेजारीन ते नेबरान तो तेंच्यांनी फोन केलो म्हाका,
तेंच्यांनी फोन करून आपलं समतो हांगा येयलो पळय जाल्यार हांगासर पडला तरी ते आमी JCB हाडलेले म्हणल्यार JCBन काडपाक इम्पॉसिबल आसलें तरी ते हे येयले फायर ब्रिगेडीचे येयले पयले आनी गेले ते चड व्हडलो आहा म्हणल्यार ते जावचें ना मागीर येता जेवन बीन म्हणल्यार थंय इतलो वेळ दवरूंकूय जाय फाल्यां पावस येत जाल्यार परत पडा म्हणून आमी हांकां हांगाले गांवचे कोण आहा तांकां हाडून आतां कातरपाक सुरू केलें आनी गांवचे लोक सगळे येयले गांवचे लोक आसा गांवचे लोक येवन गेले सरपंच येयलो सेक्रेटरी येयले गांवचे मेन म्हणजे गांवचे लोक सगळे जाण येयले आमदाराक पळयलो आमदारान तशेंच तांकां फायर ब्रिगेडीक तांकांय कॉल केल्लो तेंच्याय मनशान धाडलेलो ते PN बीन धाडलेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे येवन वायर कनेक्शन बीन कट करून दिल्ले तेंचे एक सहकारी आसलेच मॅडम म्हणजे तेंच्यांनी ती सदांच आसता तेंच्यांनी धाडलेले तरी आतां तिणें कॉल केल्लो सांगलें तिणें आपूण असेंब्लीन आसले तरी तेंच्यांनी आतां कोणाक धाडले इतल्या टायमार तेन्ना पावस येयलो नेटान वारो येयलो खूब आनी रावंक जायना पळय तो झणझणीत आनी तो हांव हें जावन पडलो तो चेडो आमचो हांगा भितर न्हिदलेलो आनी बायल तेची थंय भायर आसलेली तरी बरो तो सालवार की आनी हें मोडोन तेचेर पडोंक ना पडले पांयान तो शिरकालो थंय मातसो मागीर तो काडलो तेंच्यांनी कोणी आमी ना घरा कडेन कोण आमी थंय आसल्यो. अच्छा कितले नुकसान अशें दिसता घराचें त्या घराचें म्हटल्यार म्हाका दिसता 5 लाखा वयर वयतले. पावणेकरांक हांव आजोबाच्या देवळा आजोबाचें हें आहा न्हू फर्निचर तेच्या आयल्यान ते कॅरान शेता कडेन पावस येता म्हणून मातशें व्हड हें घालूंक रावलो हांव जॅकेट घालूंक रावलो म्हणून हांव सुटलो नाल्यार म्हाज्या फुडल्यान जॉयंटाचेरूच आजोबा कडेन वयता पळय थंयसरूच ते हेजो खांदो पडलो रेन ट्री ती झाडांक हेका लायल्या पळय रस्त्याक ती तर म्हाजे तकले पडले हांवूय मरपाचो. हेका लागून हांव सरकारा कडेन मागता पळय हो एक 25,000 20,000 आमच्या हितून अकावंटार कांयच येवंक ना. हे खर्च करता पळय इतले तो करतलो हो आनी हांव करतलो नाल्यार आनी कोण करिना. हे गोवोरमेंटा कडेन मागता 1 लाख मॅडमीन सांगला 1 लाख म्हणून 1 लाखान कांय फायदो ना हितून. ही झाडां डिझास्टर मॅनेजराक दिवंक जाय तेणी ऑलमोस्ट 10-1 लाख तरी दिवंक जाय आनी सारकी डेंजर ट्री आनी चड मागता ते इस्कॉला कडेन ते मातशें कातरपाचें नाल्यार तरी भुरगीं धाकटी भुरगीं देडाच्या टायमार आनी सारको पेस्तलो तो